त्यांनी तुमकां सांगलें आनी जो चेअरमॅन आसा तेंच्यांनी सांगलें आतां ही मिटींग म्हणजे कितें ही भाशण दिवपाक मिटींग ही मिटींग म्हणजे आमकां सोल्युशनाक लागून आनी हांव सदांच शेतकारांक सांगता शेतकार म्हाका केन्नाय उलो मारलें हांव सदांच शेतकारा वांगडा आसा आनी शेतकारा वांगडा वयता कितेंय जालें जाल्यार आनी तेकाच लागून आमी ही मिटींग आपयला आतां मामलेदार आसा आपणाचो जो स्टँड आसा तो आपणाचे कितें कितें प्रॉब्लम्स आसा हें तुमकां सांगलें कित्याक म्हाका खूब जाण म्हणटा की मामलेदार एक्शन घेयना मामलेदार हें करिना मामलेदार तें करिना थोडे म्हणटा कमिटी एक्शन घेयना कमिटी तें करता तेका लागून सगळ्यांक हांगा वांगडा हाडपाक हांवें तेका लागून सांगलें की मानशेकार आसता मानशेकारांक आपय जो कमिटी मेंबर्स आसा तांकां आपय शेतकारांक आपय सगळे येवपाक जाय कित्याक आमकां जें उलोवन जें आमी भासाभास करून हांगा सोल्युशन मेळटलो तोच व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा ते खूब कितें जाता घडामोडी जाता खूब हेंय जाता आतां आमी एसेंब्लीनूय तेंच जाता एसेंब्लीन आमचो जो डिबेट जाता तो कित्याक लागून जाता कित्याक आमची जी कामां आसा ती जावपाक जाय म्हणून आनी तेका लागून आमचो जो सांगेंद्रे मतदारसंघाचो जो आमच्या देवळा खाजनाचो हो विशय जो आसा तो एसेंब्लीन आमी सातत्यान मांडीत आसा आनी आमी जो डिमांड हेच्या पयलूय केल्लो तो म्हणजे जो फायनान्स आतां कितें जाता कितें करतलो जाल्यार फायनान्साची खूब गरज आसा आतां फायनान्स खूब फावटी कमी पडटा सरकारा कडेन फायनान्स आसना तरी पूण आमी फाटीं लागून लागून आमी क्लियर करून घेता फायन आनी एवरी टायम आमच्या शेता बद्दल जरी आमचो आसतात आतां आदोशी मंडळ आदोशीचो जो बांद आसलो तोय आमचो तसोच जालो फायनान्स आमकां सांगलें मदीं तो जालो पर्सनली फॉलोअप करून तें क्लियर केलें आनी हांगा बसून आतां तशें आसा आतां हितून कशें आसा आतां आमी जे आसा जाल्यार हांव थिंगा आमदार ह्या गांवचोच आमदार आयज खूब जाण म्हणटा आसता थोडे जाण टिका करता आसतले गांवचो आमदार आसून बसून हांगा आमची शेतां सुकना तितून तुमकां सांगपाक सोदता की बाबा जो आमदार आसा आमदाराची रिस्पॉन्सिबिलिटी लेजिस्लेटिव्ह एसेंब्लीन जे इश्यूज आसा ते मांडपाचे आनी जे कामां करून घेवपाची आतां तुमकां खबर आसतलो जो कमिटी मेंबर आसा कमिटी आसा ही कमिटी कितें ही ऑटोनॉमस बॉडी जशी पंचायत आसा हांव पंचायतीन वचून सरपंचाक हें करूंक शकता हांव ताका एक डायरेक्शन दिवपाक शकता हांव ताका सांगपाक सजेशन दिवपाक शकता की बाबा अशें करा तुमी पण हांव ताका रूल आउट करूंक शकना की बाबा तुमी हेंच करा म्हणून फाल्यां तेंच्यांनी सांगलें की आपूण करिना जाल्यार हांव ताका काय करूंक शकना सो हेका कितें आसा ताका नियम आनी कायदे आसा जशें मामलेदारान सांगलें ताका कायदे आसा तशेंच जो कमिटी आसा आतां टेनंट एसोसिएशन हांव मेंबर न्हू तेंय घालूं हांव कमिटीन मेंबर न्हू जावं जो मेंबर न्हू तो हांव येवन थंय सांगतलो जावं मिटिंगेक येवन सांगतलो आनी जो कमिटीक तुमी जर शेतकार आतां मामलेदारान जर सांगलें की शेतकारांनी जो मेंबर जावपाक जाय जेन्ना मेंबर जाता तेन्ना तुमकां तो रायट येतलो तुमकां तो हक्क येतलो तुमी उलोवपाक शकतले की बाबा हें कित्याक जावना हें कित्याक जालां हे तुमी उलोवंक शकतले सो ताका लागून तुमी मेंबर जावपाची खूब गरज आसा तेन्ना तुमी सांगपाक शकतले बाबा चेअरमॅनान हें आजून पर्यंत कित्याक जावना ही कवडां आजून पर्यंत कित्याक लावना आजून पर्यंत हो बांद कित्याक रिपेर जावना आयज कमिटी कडेन पयसो आसा कमिटी ते पयशांचो यूज करपाक शकता बऱ्या कामाक यूज करपाक शकता सो हें जें आसा तें मेंबरान सांगपाक शकता आयज हांव उलयलो म्हणून तें जावपाना तें आमी कितलेच फावटी शेतकारांक घेवन मामलेदाराक आपयलो आनी मामलेदार जर इतलो कॉपरेटीव आसा खरेंच सांगता तुमकां कित्याक हांवें रातचो पासून ताका 12 पासून फोन मारल्यार तो फोन उखलिता रातच्या 12 पासून हें तुमकां सांगता असो मामलेदार हेच्या पयलींचो मामलेदार आसा तो वचून असो करता कॉपरेशन करता तो हो मामलेदार करता कितें आसा तो ताका सांगलें हांवें ताका 2 दीस पयलीं मिटींग जाली आमी सोमारा थंय गेल्ले तेन्ना मिटींग जाली ताका आमी रिटर्न हें करपाक जाय म्हणून ताका लोकांकूय आपोवपाक जाय म्हणून आमी ही शुक्रारचीच मिटींग दवरली तेणें जेन्ना सांगलें आमी करया म्हणून आपूण येता म्हणून सो हें कॉपरेशन आयज सगळे टिमी कडल्यान येवपाक जाय तशें शेतकाऱ्यां कडल्यानूय येवपाक जाय आयज आमच्या सायडीन हें कॉपरेशन शेतकारां कडल्यान येवपाक जाय तशेंच कमिटी कडल्यान हांव खरेंच सांगता कमिटी कडेन कित्याक पळय आयज मामलेदारान तशें एक्सप्लेन केलें एकामेकाचेर घालून कांय जावपाचें ना हें पयलीं सांगता तुमकां कोणाच एकामेकाचेर घालचें न्हू म्हाका तरी जाय शेतां आमची रिवायव जाली आनी एकामेकाचेर घातल्यार केन्नाच रिवायव जावचें ना कोणूय कितले हातपाय मारून कोणूय कितले इश्यू घेवन कोणूय कितले प्रेसाचेर घालून कितलेंय जावं तें सॉल्व जावपाचें ना हांगा आमकां करपाक जाय कितें सगळे एकटे येवन शेतां आमकां कशें जाय शेताचो हो वत कितलो आसा करोडांनी हो मानशाचो वत न्हू आख्खें शेत तें खाजनचें जी आसा ही आमच्या जाणट्यांनी रिवायव केली सगळ्यांक खबर आसतली कशी ही बांदलाली ही मॅनमेड हेका युनेस्को म्हणल्यार जो इंटरनॅशनल वर्ल्ड हेरिटेज सायट म्हणून आमी डिक्लेअर जाली इतली व्हडलो हेका हें आसा सन्मान आसा सो ही समज शेतां आमी समज पिड्ड्यार गेली आतां जो क्लायमेट चेंज जो आमचो रामरावान घाली क्लायमेट चेंज जाता आनी क्लायमेट चेंजान आयज जो सी लेवल आसा तो रायज जाता तो सी लेवल 1 मिटर जालो 2 मिटर जालो तो येयलो शेतां बुडटली शेतां बुडोवन आमची घरांय बुडटली ही परिस्थिती जातली सो आमी समज सगळे एक्टीव जाले सरकार म्हणटा कितें कोण शेतां रोयता अशें स्टेटमेंट जालें आमकां वचून म्हणटा शेतां रोयना मरे कितें करपाचें आयज सद्याक शेतकार जे शेतां रोयता तांकां समज आमी सपोर्ट करपाक शकना ती शेतां समज आमी वाडोवंक शकना जाल्यार जे खंयच्याय डिपार्टमेंट आसूं ते डिपार्टमेंटाचो फायदोच ना सो आमकां जाय म्हणजे सगळ्यांचें कॉपरेशन हें खूब गरजेचें आसा सगळ्यांनी कॉपरेशन केलें
नाल्यार म्हाका दिसता हें कामां जातलीं. आयज प्रत्येक जो डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटांनी कॉपरेशन करपाक जाय, तशेंच कमिटीन कॉपरेशन करपाक जाय, शेतकारांनी कॉपरेशन करपाक जाय, मानशेकारांनी कॉपरेशन करपाक जाय. तेन्ना ती शेतां रिवायव जातली. नाजाल्यार अशेंच जातलें आमी मिटिंग्यो घेतल्यो, उलयतले, भाशणां दितले, वयतले. हें जावपाक नाका. हांव शेतकारांक म्हणून तेंच सांगता, आमकां जाय की शेतां रोवपाक जाय, शेतां रोयल्लीं फुडें वाडपाक जाय. हांव दुसरें सांगता, शेतकार जे कोण शेतां रोयना आनी तुमचे कोण फॅमिली मेंबर तुमी जे शेतां रोयना, कोण शेतां रोयता तांकां शेतां दिवची. आयज खंय ना खंय आमकां ही शेतां वाडोवपाक जाय. कोणाक समज जायना आनी अशें न्हू की बाबा ती तेंच्या नांवांत जातली. आयज खूब जाणांचे तकलेन एक विचार आसा की बाबा आमी समज शेतां रोवपाक दिली जाल्यार ती दुसऱ्यांच्या नांवांत जातली. अशें कांय जायना. आयज आठशीं तुमी पळया कितलींशीं शेतां जीं आसा दुसऱ्यांक दिल्लीं आसा रोवपाक, तेंचेर जायना म्हणून ते रोवपाक शकना म्हणून. तांकां कितें आसा तो ते दिता म्हणून तांकां समज भात पिकले ना, भात अमकें तांकां दिता. सो हें जावपाक जाय. हो जो सिस्टम आसा म्हणल्यार हो पयलींच्यान चालू आसा. कोणाक जायना तो दुसऱ्याक दितालो. मात शेत पडीत दवरतालो. आमकां पासून खबर आसा आमची शेतां जीं आसलीं कोणाकय समज घडना त्या टायमार समज कितें जालें आनी तेंचे कडेन घडना जाल्यार ते काडून दुसऱ्याक दिताले शेतां रोवपाक. सो हें जावपाक जाय. हें आपणानूय विचार करपाक जाय. समज आमचे कडेन जायना आनी अशें चिंता की ती तेंच्या नांवार ट्रान्सफर जाता. आतां जसो मामलेदार सांगला ताका सक्सेशन एक्ट आसा म्हणल्यार तो ट्रान्सफर करतलो, ताका केस घालून ती ट्रान्सफर करपाक जाय. आनी ते कोणाच्या फॉर्मेन फोर्टिनाचें नांव आसा तोच करपाक शकता. तो तेजो फॅमिली मेंबर जो आसा ते करपाक शकता. दुसरो कोण येयलो जाल्यार करपाक शकना. ते ऑलरेडी तुमच्या लिस्टान नांवां आसा. अशें न्हू की तुमचें नांव ना म्हणून. जो कोणाचें नांव आसा ताकाच रायट मेळटलो. मात हें तुमी भ्रम जो आसा तो काडून उडया. कित्याक आमकां जाय की ती शेतां रिवायव जावपाक. आनी कोणूय समज आयज कोण तरणाटो करपाक सोदता, कोण आनी कोण शेतां रोवपाक सोदता तांकां फुडाकार दिया, तांकां रोवनी. तुमचें कितें आसा तें तेंचे कडल्यान घेया. तांकां समज भात आसा, अमकें भात जालें जाल्यार ते तुमकां कितले भात जाय ते तुमी घेया. पूण हें तरी जावपाक जाय की बाबा शेतां आमची वाडपाक जाय. जावं आनी खंयचोय क्रॉप आसा तो क्रॉप एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन हांव उलयल्लो आसा. तेंचो क्रॉप जो आसा तो क्रॉप आमी एक्स्ट्रा खंयचो क्रॉप आसा तो लावया आनी ते पिकावळ वाडोवया. हेज्या पयलीं आमची ह्या खाजनांची जी भात आसा हें एक्सपोर्ट जातालें, दुसरे कंट्रीनी वयतालें. आयज आमकां खावपाकूच तुमी पळयता आसतलें आयज कितलीं दुयेंसां जाता. हें भात आयज खरेंच कितले जाण आमकां विचारता उकडे तांदूळ मेळटले, उकडे तांदूळ मेळटले. तुमकां पासून शेतकारांक कितले जाण जाता आसतले. हे उकडे तांदळाचो व्हॅल्यू आयज इतलो वाडलेलो आसा. कारण कितें आसा कित्याक आयज दुयेंसां वाडलेलीं आसा. आनी हेकाच लागून ही शेतां खंय ना खंय वाडपाक जाय. आयज जे शेतकार पासून आयज कितलेशे जाण रोयता ते स्वता खावपाक लागून रोयता चडशे जाण आनी तितूनय लुकसाण जाता. म्हळ्यार ते अशें रोयता की विकपाक लागून. चडशे जाण तरी स्वता खावपाक लागून रोयता. बाकीचे कमर्शियल हे सेपरेट आसा पूण एटलिस्ट खावपाक लागून शेतां रोवपाक मेळूंक जाय. सो हेका लागून सगळ्या कडेन मागता की आमी सगळे कॉपरेटीव वेन कमिटी तशेंच बाकीचे शेतकार हे सगळे कॉपरेटीव वेन ही शेतां जी आसा ती फुडें रोवपाक हाडची आनी रोवन जी आसा ती आमकां राखपाक जाय. आयज मानशेकारां कडेन रिक्वेस्ट करता कित्याक तुमकां खबर आसा की आपूण मस्तापणान कितें केलें ना तेंय करपाक नाका. आमकां खंय ना खंय शेतकारांचो जो फायदो आसा तोय पळोवपाक जाय. तुमचो फायदो तुमीय पळोवचो पडटलो. ते दोनूय आसा. पण दोगांकूय समज घेवन गेले ना दोगांकूय बरें पडटलें. स्वताच ती झगड्यो हें जावपाक नाका. ताका लागून सगळ्या कडेन परत एकदां रिक्वेस्ट करता आनी सांगपाक सोदता की आमी सजेशन जें आसा तें कमिटीक दिवपाक शकता. आमी जे हें आसा तें सांगपाक शकता आमच्या मामलेदाराक डिपार्टमेंटाक सांगपाक शकता. पण कमिटीचो जो पावर आसा हांव मामलेदाराक कितलोय म्हणपाक शकता. मामलेदाराक हांव तापपाक शकता की मामलेदार बाबा कितें जाता तो गव्हर्मेंट सर्वंट. हांव डिपार्टमेंट ऑफिसरांचेर तापपाक शकता तेय गव्हर्मेंट सर्वंट. बट जेन्ना कमिटीचेर येता कमिटी म्हणटलो आमी हांगा आसा आपूण चॅरमॅन. तो म्हणटलो कितें आपूण चॅरमॅन आपणाक रायट आसा, आपणाक अधिकार आसा, आपणाक रेजोल्युशन घेवपाक अधिकार आसा. आनी हो अधिकार आपणाक संविधानान दिला नाल्यार एक तर आमकां अधिकार चेंज करचो पडलो. सो हेका लागून आमचे जे पार्टिसिपंट आसा म्हणल्यार जे मेंबर्स आसा हेंचो सारको रायट जाता आनी मेंबरांनी उलोवपाक जाय. मेंबर समज उबी रावले सांगले की बाबा तुमी सांगा हें सांगा तशें जावपाचें ना. तुमी उलोवपाक जाय आनी तुमी सांगपाक जाय की चॅरमॅनाक बाबा अशें अशें जावपाक जाय. तुमचो कितें प्रश्न आसा तुमी सांगपा. आतां एक रिक्वेस्ट तो येयला शेतकारां कडेन की तुमी फायबरची हें पावडर आतां हो डिसिजन जो आसा तो आमचो डिसिजन हो शेतकाराचो आनी कमिटीचो डिसिजन आमी सांगपाक शकना. हांव एवरी टायम सांगता कितें आसा जाल्यार कमिटीन सांगून ते मामलेदाराक पास करपाक जाय. आतां मामलेदारान सांगलें तुमकां की फाल्यां समज कोणा विजिलन्सान गेलो आनी आपणाक बिलां वयर सकयल गेली जाल्यार फाल्यां मामलेदारूच त्रासान पडटा कमिटी मेंबरूच त्रासान पडटा. हे दोनूय वाटेन जाता. आनी मामलेदार कित्याक लागून हें घेतलो. सो हें क्लियर मामलेदार केल्लें आसा की हांव जेन्ना ताका सांगता तो म्हणटा कितें बाबा अशें अशें आसा आपूण करपाक शकता की आपूण आतां हात बांदल्या. कित्याक बांदल्या कित्याक हे रुला प्रमाणे बसना आनी हांव कॉपरेट करता. कित्याक म्हाका खबर आसा की हांवें कायदो वाचला म्हाका खबर आसा बाबा कायद्यान कितें आसा तें. फाल्यां तें वयर सकयल जालें तो त्रासान पडलो हो म्हणटलो कितें आमदारान सांगला म्हूण गेला तसं जावपाक शकना. फाल्यां खंयचो हांव समजा कॉपरेट थोडे जाण करता आसतले पूण हांव तें सांगता कित्याक आमी मामलेदार आसा खंयच्याय डिपार्टमेंट ऑफिसर हांव खंयचोय डिपार्टमेंट ऑफिसर तुमी कोणाकूय जाता हांव कोणाक त्रासान घालपाक येवना. पण आमकां जाय आमचें सोल्युशन येयलें आनी तें सोल्युशन कशें येतलें जेन्ना
कमिटी जी आसा ती कॉपरेट करतली आनी ते सांगतली बाबा आमकां अशें अशें आसा आनी हें आमी सॉल्व करतली. आनी ताका लागून आयची ही मिटींग स्पेशली आपयल्या कित्याक आमकां जाय की हे साधन जें आसा तें रिवायव जाल्लें आनी तें रिवायव करतले मागीर सगळ्यांनी एक्शन घेवपाक जाय, एकटे रावपाक जाय. शेतकारांनी मुद्दम हांव सांगता, शेतकारांनी येवपाक जाय. पयर आमी थोडे शेतकार आसले जे रोयले ते शेतकार ते थंय बांदार येयले आनी तेंच्या सगळ्यांक पळयले. तशेंच हांवें सगळे डिपार्टमेंट जावं तो तलाठी आसूं जावं तो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट रोखडे पावले थंय. सो सगळे डिपार्टमेंट येयले. आमी WRDच्या थ्रू ऑलरेडी आमी हें केलां की पान हेचे आमच्यो व्हॉणे आसा, व्हॉणे पयल्यांदा आमी केन्नाच जावनासतले. हे व्हॉण्याक हुस्कोन आयज ते व्हॉणे बांदपाचे आसा. तुमचे कोणाचे व्हॉणे आसा तुमी सांगा, तेय इन्क्लूड करुया, तेय बांदून घेवया. पण हें जें काम आसा तें सगळ्यांनी मेळोन करपाक जाय. आनी बांदाचे आनी WRDकूय सांगला तांकां कितलो इस्टिमेट जाता कितें जाता तो करून आमी कसोय भशेन तो बांद घालुया मदीं म्हणून. आनी तितून पासून शेतकारांचें कॉपरेशन जाय, शेतकारांची एनओसी जाय. सो आमचें जें कॉपरेशन आसा कंटिन्युअसली आसा. पण हांव मागता, हांव कमिटी कडेन मागता की बाबा तुमी कॉपरेट करा. वा आयज नेवो आमचो चॅरमॅन आसा तेणें कॉपरेट करपाची गरज आसा. तो चॅरमॅन त्या हिसाब पासून शेतकारांक आपयला तो पावलो थंय. पण तशें न्हू की आमी दोगांकूय म्हणल्यार मामलेदार हो इंटरॅक्ट जावन तें काम करपाक जाय. चॅरमॅनान आनी मामलेदारान इंटरॅक्शन करून जी कितें काम आसा ताका समज दिसता की हें जायना, ताका खबर ना मामलेदारान तें विचारपाक जाय की बाबा अशें अशें आसा हें करा. आनी तुमी समजोवपाक जाय की एकामेकाचेर घालू नाका. एकामेकाचेर घातलें ना शेतकारांचो लॉस जाता. हो शेतकारांचो लॉस करपाक जायना. आमकां जाय की शेतकारांक लॉस जाल्लो नाका, शेतकाराचो फायदो जावपाक जाय. आनी ताकाच लागून आयज खंय ना खंय प्रत्येक जाणांचो अपेक्षा आसा, चॅरमॅना कडेन आसा, मामलेदारा कडेन आसा, सगळे डिपार्टमेंट ऑफिसर जे आसा तेंचे कडेन आसा की खंय ना खंय आमकां ती शेतां रोवपाक मेळटलें, शेतांचे कितें पिकावळ आसा ती खावपाक मेळटली. सो हांव चड आनी घेयना, टायम जाल्लो आसा, उशीर जाल्लो आसा. पण एकूच सांगूंक सोदता की आमी एकटे रावले जाल्यार ही शेतां बरे पैकी पिकतली आनी बरे पैकी राखतली. आनी फुडें आमकां समज ट्रेनींग प्रोग्राम जाय, हांव एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान उलयलां ती जाय तसलो ट्रेनींग प्रोग्राम डिजायन जाल्यार डिफरंट जाल्यार डिफरंट करचें म्हणटा. ट्रेनींग प्रोग्राम घेवपाकूय रेडी आसा. आमची हें आसपाक जाय की आमी तो ट्रेनींग प्रोग्राम एटेंड करपाक जाय. सो प्रत्येक जाणांनी तो फुडें सरपाक जाय. सो सगळ्यांक खरेंच सगळे हांगा एकटे येयले म्हणून जावं तो प्रोफेसर रामराव, जावं तो आमचो अध्यक्ष जो कमिटीचो चॅरमॅन, जावं आमचे सॉयल कन्झर्वेशन इंजिनियर, जावं आमचे WRD इंजिनियर, जावं आमचो मामलेदार तो सदांच आसा, जावं तलाठी एके, जावं आमचे ZO आनी तेंचे AO जे आसा तेंचे सगळ्यांक खरेंच धन्यवाद करता. आनी एक सजेशन जें दिता, हांव सजेशन दिवपाक शकता जो कमिटी आसा तें म्हणजे आमच्या शेतकारांक एक ट्रॅक्टर तुमी प्रोवायड करचे, जे करून आमी एटलिस्ट ट्रॅक्टराक सामको केन्नाय त्रास जालो जाल्यार आमी ते ट्रॅक्टर घालपाक शकता. मात तें डिसिजन तुमचें आसतलें. जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा थ्रू तुमकां हें मेळटा, ट्रॅक्टर जावं हार्वेस्टर घेवपाक हें तुमकां मेळटा. हें तुमी अप्लाय करा, तुमी घेया. मात डिसिजन तुमचें आसा. आमी सजेशन दिवपाक शकता तुमकां. बट तुमी हांव सगळ्या फुडें सांगता तुमकां की हें समज जालें जाल्यार एटलिस्ट आमकां फायदो पडटलो, शेतकारांक फायदो पडटलो. शेतकारांक दुरून करून ट्रॅक्टर जावं हार्वेस्टर आसा, आयज हार्वेस्टराक पयसो हाडटा केन्ना केन्ना रावचें पडटा, ट्रॅक्टराक केन्ना केन्ना रावचें पडटा. हें तुमी सिस्टम हांगा बसयलो की आमचे कडेन पयसो आसा, कमिटी कडेन पयसो आसा. हो म्हाका दिसता इतलो पयसो दुसरे कमिटी कडेन आसची ना, तांकां खबर आसतलें. आयज आमचे कमिटी कडेन पयसो आसा, तो पयसो कसो यूज करपाचो, कसो फुडें घालपाचो, हें तुमचें डिसिजन आसा. मात आमी एक सजेशन आमच्या सायडीच्यान जावं शेतकारांच्या सायडीच्यान एक दिवपाक सोदता तें म्हणजे तुमी तें हाडपाक जाय. तें हाडलें जाल्यार तुमची कितें फी आसा ती रिजनेबल फी आसा ती घेवन मेंटेनन्स बाकीचे कॉस्ट ते करपाक शकता. जे करून शेतकारांक टायमली आमचो ट्रॅक्टर जावं हार्वेस्टर जो आसा तो टायमली मेळपाक शकता. तो सगळ्यांक परत एकदां काळजांतल्यान देव बरें म्हणून सोदता. आनी अशेंच आमी आमच्या शेताक आनी आमच्या जे खात्याक लागून आमी भायर सरया. आमी फुडें आसा. हेच्या पयलीं मामलेदाराक जावं मिनिस्टराक, रेव्हेन्यू मिनिस्टराक, एग्रीकल्चर मिनिस्टर हांकां सगळ्यांक आमी मेळिल्ले आसा, तेंचे कडेन डिस्कस केल्लें आसा. तेंच्यांनी सांगलां आमचें कॉपरेशन आसा. एकदां कितें जाता तें कॉपरेशन आसा म्हणटा पूण केन्ना केन्ना पयशे आसतात तेय तुमकां सांगता. आनी आमी ते फाटीक लागून कशे भशेन ती आमची कामां करून काडपाची ही जबाबदारी आमची आसता. आनी ताका लागून आमी निवडून हाडल्या तुमी सगळ्यांनी आमकां. आनी निवडून हाडले म्हणून आमी खंय ना खंय हें उलोवपाक शकता. सो आमचो एकूच ध्येय आसा तो म्हणजे ही खाजना रिवायव करपाची. दाराक पळय आतां दारांचे प्रश्न आसा तो खूब इम्पॉर्टंट आसा. ताका लागून आमी सामकी एमर्जन्सी मिटींग आमी आपयली. आतां जो चॅरमॅन आसा चॅरमॅनान आयज डिसिजन घेवपाक जाय की बाबा जो एस्टिमेट जो सॉयल कन्झर्वेशनान केला त्या एस्टिमेटा प्रमाणे तुमकां तांकां तुमचो दिवचो पडटलो. आनी तेन्ना तो एक दिसा भितर ताणें सांगला आपूण एक दिसा भितर तो पास करून घेता म्हणून. ती जबाबदारी हांव घेता की ताका पास करून घेवपाक जाय. तो मामलेदार हांगा सगळ्या फुडें सांगला की आपूण एक दिसा भितर पास करता. तुजी जबाबदारी आसा की तो एस्टिमेटा भितर बसून तुवें ते दिवचो पडटलो. कित्याक तेज्या वयर गेलो जाल्यार
खंय ना खंय मामलेदाराच्या हातभार मामलेदार तेजे पास करपाक शकता हे क्लियर कट मामलेदारान सांगलेलें आसा की तुवें जबाबदारी घेवपाक जाय आनी तुमची कमिटीन जबाबदारी घेवपाक जाय की कशें आमी त्या हितूंतल्यानी दारां सगळीं जी आसा ती लावपाक आनी तेंचेर वॉचफूल नजर ती दवरपाची ती जबाबदारी सगळी कमिटीची आसा.